मारपीट केल्ल्या प्रकरणात वेर्णा पुलिशेन कागाळ नोंद केल्या। ह्या केशीत वेर्णा पुलिशेन कागाळ आसा आनी पुलिशेन दोगां आरोप्यांक अटक केल्या, अशी माहिती डीवायएसपी सुनीता सावंत हिणें दिल्या। आरडेक्स गोवा खातीर वास्कोच्यान जॉन डिसिल्वा। पुलिस स्टेशनाचेर कंप्लेनंट कृष्णपाल सिंग हो बेती बार्देज रावपी मनीस, नेटिव्ह ऑफ उत्तर प्रदेश, हाणें वेर्णा पुलिस स्टेशनाचेर कंप्लेन येवन दिली 22 तारखेर की 20 तारखेक बिटवीन रातची 10:15 ते 9:30 ते 10:15 ह्या टायमा मदीं ताका एक अननोन मनशान, वळखनाशिल्ल्या मनशान वता आसतना गाडी आडवी घाली, थारयलो म्हणून ताका, आनी ताका मारलो। आनी ताच्या उपरांत कादर शेख म्हणटा तो, ताजो भाव नैना शेख आनी आनीक 2 मनशांनी आयले ताका आनी तेंचे गाडयेन घालो आनी कासावली जंक्शनाचेर व्हेलो। परतून भितर गाडयेन मारलो ताका बुक्यांनी आनी कसले तरी हार्ड ऑब्जेक्ट घेवन मारलो म्हणटा तो आपल्याक, आनी ताज्याक लागून ताका तोंडांतल्यान बीन रक्त येवपाक लागलें। आनी ताच्या उपरांत कादर आनी ताज्या भावान आनी 2 मनशांनी ताका कांसावले मार्केटाच्या थ्रू व्हेलो आनी मडगांवां एक रेजिडेन्शियल कॉम्प्लेक्सान खारेबांदाच्या थंयसर व्हेलो आनी ताका रातभर दवरलो। ताच्या उपरांत दुसरे दिसा तो कसो बसो तांचे कडल्यान सुटून आयलो आनी मागीर तो हॉस्पिटलांत गेलो, आपूण जावन हॉस्पिटलांत गेलो, आपूण जावन GMCन गेलो। आमकां इन्फॉर्मेशन आयलें, आमचे पुलीस गेले, ताजी कंप्लेन घेतली आनी कंप्लेन अंडर सेक्शन 341, 365 एबडक्शन, 504, 506 पार्ट 2 धमकी दिल्या जिवे मारपाची, 323, 143, 147, 324, 342 रेड विथ 149 IPC अनलॉफूल असेंब्ली आनी कन्फायनमेंट आनी मार घालत तातून ही कंप्लेन आमच्या वेर्णा पुलीस स्टेशनाचेर रजिस्टर केल्ली आसा। ह्या केसीन 2 आरोपी कादर शेख हो रावपी रावणफोंड मडगांव आनी ताज्या भावाचो चलो गांवस कादर ताबीब म्हणून 32 इयर्स, होवूय पेडा मारगांव रावता। हांकां दोगांक अरेस्ट करून पुलीस कस्टडी 4 दिसांची घेतिल्ली आसा जुइजा कडल्यान। आतां फॅक्ट तातूंतले हो कादर शेख म्हणटा तो ती फेस्टिवल्स येता सगळे कडेन, ताका मेरी गो रावंड्स लायतात आनी कंप्लेनंट जो आसा सिंग तोवूय बीन त्या बिजनेसान वचपाक सोदता। सो तातूंत तांची टफ फायट आशिल्ल्या कारणान कादर शेखाक एक मॉनिपोली करपाची आसा दिसता आपल्याची, की आपुणूच तें घालपाक हें गिरगिरी घालपाक सोदता म्हणून, आनी हाणीक दुसऱ्यान कोणें घालचें न्हय ह्या कारणान तांच्या भितर वाद आशिल्लो, बिजनेस रायवलरी आशिल्ली आनी हाच्याक लागून तांच्यांनी हो गुन्हो केल्लो आसा अशें तांच्यांनी कबूल केल्लें आसा। Complainant is presently medically treated. He is out of danger and he has been discharged.